जावपाक जाय। तेन्ना आमकां सीएमान एक आश्वासन दिल्लें की संजीवनी ही चालू जातली आनी फुडल्या वर्सा पासून तुमी संजीवनी चालू जातली हें गृहीत धरून तुमी ऊस लाया, ऊस संजीवनी घेतली हें आमकां आश्वासन दिल्लें। आनी त्याच बरोबर लोक आतां वाडे भागांतले आपणा मशागत करपाक लागल्या। सगळे आतां खत पाणी उसाक दिवप, उदक लावप हें सगळें चालू आसा। ऊस कायमचो गोंयच्यान बंद जाल्लो आनी सोडली ना, कित्याक कांय लोकांक उसा शिवाय पर्याय ना। तेन्ना लोक अजून ऊस फॅक्टरी जातली म्हणून ऊस टिकोवन धरून आसा। सीएमाचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे कितें पद विश्वास आसा तुमकां, कारण तेणीच प्रॉमीस केल्लें की संजीवनी आपूण सुरू करतलो म्हणून. जेन्ना मुख्यमंत्र्यान आमकां आश्वासन दिलां संजीवनी चालू करता म्हणून, तेन्ना आमकां पूर्ण विश्वास आसा की सरकार ही फॅक्टरी चालू करतलो आनी लोकांक एक पर्याय दितलो। आनीक अशें सरकारा कडेन संजीवनी चलोवपा खातीर वेगवेगळे हितूंतल्यान वेंगेलांतल्यान प्रपोजल येयल्लीं की आमी चलयता आनीक पीपीपी तत्वाचेर ती चलोवपाची। सरकारान जेन्ना आमकां कंपेन्सेशन करपाक सुरवात दिल्ली, कंपेन्सेशन दिवपाक सुरवात केली तेन्ना आमकां आश्वासनूच अशें दिल्लें की हें कंपेन्सेशन सरकार इतल्याच खातीर दिता की हेजे फुडें तुमकां सपोर्ट प्रायज म्हणटा मेळचो ना। तुमकां हेजे फुडें पीपीपी तत्वाचेर फॅक्टरी आमी उबी करून दितली आनी थंय तुमी ऊस घालपाचो आनी तुमकां एक्चुअल रेट पळय कितें हितून भितर आसा उसाची ती रेट तुमकां मेळटली हें आमकां आश्वासन आसलें। त्या संदर्भात कितें पावलो बीन चल्लेले आसा सरकारान? ना आमकां त्या दिसा स्ट्रायक जाल्या दिसा मिनिट्स जाल्ले, ते मिनिट्स आमकां दिता म्हणले आज म्हणल्यार ते मिनिट्स आमच्या हातीन पडना, आमी चवकशी करीत आसा। आनी त्याच बरोबर मार्च 31 म्हणल्यार तेंचे टेंडराक कोट करपाची एक टेंडर तेणी आउट केल्लो इथॉनॉल प्लांटा खातीर। तेजी डेट आतां 31 तारीख जाता। तेणी कोण इंट्रस्टेड आहा, कोण पावले तेंय आमकां अजून खबर ना। पण आमकां अजून सरकाराचेर विश्वास आहा ही फॅक्टरी चालू करपाक व्हडली कांय ना, कित्याक प्रायवेट वालोय ती चालू करपाक तयारी आसा, फक्त सरकारान तेका ग्रीन सिग्नल दिवपाक जाय। तुमी म्हणटा सरकाराचे विश्वास आमी पळयता की तुमी प्रगतशील शेतकरी कितले वर्सांचो वेवसाय आसा तुमचो, आनी ह्या हितूंतल्यान तुमी जो ऊस आसा आतां सद्याक लयला फॅक्टरी आसा किंवा कर्नाटकाचे खंयचे फॅक्टरी व्हरपाक तुमी जबाबदारी घेतली आसा, लोकांचो तुमचेर कितें पत विश्वास आसा? आज लोकांक जो गोंयांत ऊस चालू दवरला हो एक नाममात्र चालू दवरला, कित्याक गोंयांत तांकां दुसरे कडेन ऊस धाडपा खातीर तितली रेट मेळना। आमी जरी पर्याय दिलो तसो ऊस नेटान करून तितली मशागत हें करून जर ऊसा खातीर एक 2-3 लाख मेळपा अपेक्षा तेका 1-1.5 लाख लोक मोडटाले पयलीं आनी तो बरो करताले। तितलो केलो जाल्यार तितली रेट मेळना, कित्याक ट्रान्सपोर्टाक 1200-1400 रुपया वयता पयस व्हरतना। थंय एका फटको बसता। जेन्ना संजीवनी चलताली थंय 400 रुपयान ऊस पावतालो। जवळ हे 800-900 शेतकार हातीन पडपाक ते ट्रान्सपोर्टा खातीर वयता। बाकी तोडणी खातीर हें सगळें जेन्ना वेवस्थीत जातलें तेन्ना लोक संजीवनी समज गोंयांत चालू जाली, लोक सगळे ऊस लावपाक परत फुडें सरतले। सरकार आनी संजीवनी शेतकऱ्यांक कोणेंच बंद कर म्हणलें ना, सरकारान ती सारकी ना आनी ती चलोवपाक सद्या ते परिस्थितीक ती मशिनरी नासलेल्यान म्हणजे ती ओल्ड जाल्ल्यान ती शक्य ना चलोवपाक। ताका लागून हें गॅप घेतलें आनी आमकां कंपेन्सेट केल्लें, फॅक्टरी बंद करूं नासली आनी बंद हें केन्नाच आमकां उतर दिलें नासलें। सरकारान जी फॅक्टरी सारकी ना म्हणून जी सोडली, पूण आतां आमी अशें आयकलां की बाकीचे जे कारखानवाले आसात, जे उद्योजक आसात, ती फॅक्टरी चलोवपाक कॅपेबल आसा अशें म्हणून. बाकी आसा चलोवपाक। आमचे कडेन हें घेतलो आमी सरकारा फुड्यान 3 मिटींग घेतल्यो त्या उद्योजकाक घेवन। तेणें सरकारा उलट प्रपोजल दिल्लें की ही फॅक्टरी आपण शेतकऱ्यांक पर्याय दिवन त्याच बरोबर हे ओल्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर जो सरकारान वापरले कारणान आपण 1,25,00,000 प्रत्येक वर्सा सरकाराक दिता। तुमी सरकारच्या निर्णयाचे तुमचे जे मिनिट्स आसा तेजे तुमी आतां रावल्या, तुमी वेट करता? हय, मिनिट्सां आमी रावता आतां की मिनिट्स आमच्या हातीन पडटले आनी सरकारान तितून कितें आश्वासन आमी उलयल्ल्या प्रमाणे दिलां काय ना हें आमकां अजून कळना। कितें दिसता तुमकां यूथ जो आसा तो आयज एग्रीकल्चराक फुडें सरतलो जाल्यार संजीवनी जावपाक जाय काय ना? संजीवनी जावपाकच जाय, कित्याक संजीवनीचेर 1000भर लोक पोट भरता। ते 1000-2000 जायत फुडें वाडत, कित्याक आज उसाची रेटूय वाडत आसा। तेन्ना हो पर्याय सरकारान दिवचो, कित्याक सगळ्यांकच काय रोजगार दिवप हें सरकाराक शक्य ना। हितूंतल्यान रोजगार कितलोसो निर्माण जाता, लोकांक ते मशागत करपाक वेगळे हितूंतल्यान एंगलांतल्यान काम मेळटा। मेन म्हळ्यार कुर्डी विविध सेवा सोसायटी ही फक्त ह्या उसाचेरच डिपेंड आसली की 4 कोटी लोन डिस्ट्रिब्यूट करी, लोकांक एक लोन घेवपाक आनी भरपाक एक आदार आसलो तोय ना जाला, कित्याक लोकांक खंयच्याच बेजीचेर कर्ज घेवपाक मेळना आनी फेडूय करपाक मेळना, कित्याक तेंचो वेव्हारच बंद आसा। संजीवनी संदर्भात अनेक प्रश्न आणि अनेक प्रश्नचिन्ह जे आसा ते उबे जाता ते शेतकऱ्यां मदीं। संजीवनी सुरू जातली काय ना, काय गेल्ले येत्या वर्साक सेम परिस्थिती आसतली, असोय प्रश्न जो आसा तो शेतकऱ्याक पडला। एक सायडीच्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा की उशेल करात, उशेल लायात फुडल्या वर्सा, म्हणल्यार खंय तरी संजीवनी हो पर्याय तुमकां आपूण दितलो। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज जर पळयत वाडी भागां मोठ्या प्रमाणात लोक जे शेतकरी जे आसा ते काबाड कश्ट करपाक लागल्या। ज्या उसाक कोंब येनासलो त्या उसाक कोंब काडला,
पडला आसा. आयज उशेल वाडलेले आसा काही शेतकऱ्याले, तर काही शेतकरी जी मशागत करतात ती आसा सारी घालप, माती काडप हें चल्लेलें आसा. म्हणटकीर शेतकऱ्याक उर्बा मेळ्ळी आसा की संजीवनी फुडल्या वर्सा तरी सुरू जातली. आमचो ऊस फुडल्या वर्सा तरी संजीवनीक वयतलो आनी ह्या हितूंतल्यान खंय तरी आयज मोठ्या प्रमाणात शेतकरी देंवल्लो आसा. पूण सरकार जर पळयत जाल्यार सरकाराची धोरणां जर पळयत जाल्यार इथॉनॉल प्लांट आसलो किंवा EPP तत्वाचेर आयज प्लांट सुरू करपाच्या संदर्भात खंयचेंच पावल उखलिना हें दिसून येता. म्हणटकीर शेतकऱ्यां मदीं आयज परत एकदा भितीचें वातावरण जाल्लें आसा की आमी जो पयसो सोसायटींतल्यान लॉन काडून विकेस जो क्रुडी विकेसांतल्यान काडून जो उसा घालता तो खंय तरी फळ आमकां मेळटलें काय कितें असो एक प्रश्न जो आसा तो हांगा उबो जाल्लो आसा. आमीक जो चेअरमॅन आसा क्रुडी विविध कार्यकारी सहकारी संस्थेचो जो हांवें मास्करान तांकां विचारलें की तुमकां ह्या संदर्भात कितें दिसता, कारण ते खंय तरी आयज जवळ 3-4 वर्सां जालीं जो ऊस जो आसा लोकालो तो ऊस संजीवनी बंद पडले नंतर तो कर्नाटकाच्या लैला फॅक्टरी आसली किंवा कर्नाटकाची अन्य जी साखर कारखाना आसला हितूंक तो सप्लाय करता आनीक तितूंतल्यान खंय तरी शेतकऱ्याक हो आदार एक मेळटा. म्हणटकीर आमी तांकां जेन्ना विचारलें तेणी सांगलें आसा की आपले मुखेलमंत्री जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे आपल्या पूर्ण विश्वास आसा म्हणटो आनीक आमी मिनिट्स मागले आसा म्हणटो ते मिनिट्स सुद्दां आमकां मेळपाचे आसा अशेंय तेजें मत आसा. आनीक तेणी सांगलां की आमी शेतकऱ्यांक भितर एक चेतना निर्माण केल्ली आसा ऊस लावपा खातीर. आतां कोणाचे विश्वास दवरप, सरकाराचे विश्वास दवरप काय सरकार जी भाशणां दिता तेजे विश्वास दवरप होवूय एक प्रश्न आसा. कारण जर तर संजीवनी उबी जायना जाल्यार खंय तरी शेतकऱ्याचो बॅकबोन जो आसा तो खंय तरी कॉलेप्स जातलो. आमी पळयता जो आमचो पयलो गोंयचो मुखेलमंत्री जो भाऊसाहेब बांदोडकर आसा तेणी संजीवनी साखर कारखाना उबो केल्लो कारण शेतकऱ्यांचें भविश्य आनी शेतकऱ्यांच्या भवितव्याचेर खंय तरी उजेड घालपाक शेतकऱ्याक खंय तरी आपल्या स्वताच्या पांयार उबी रावपा खातीर जो धारबांदोडा संजीवनी साखर कारखाना उबो केलो. पूण आयज खंय तरी हो झडझड जाल्लो आसा आनी गोंयचो सरकार जो खंय तरी अपयशी ठरलो आसा हो खंय तरी कारखानो सुरू करपाक. आयज अनेक लोक जे आसा, अनेक उद्योजक आसा, अनेक कारखानदार आसा जे महाराष्ट्राचे आसले किंवा कर्नाटकाचे हे खंय तरी गोवोरमेंटा कडेन गोंयच्या गोवोरमेंटा कडेन संपर्क सादता आनी सांगता की आमी 1.5 कोटी सुद्दां दिवपाक तयार आसा मंथली बेजीचेर. आनी हो जो कारखानो आसा संजीवनीचो जो स्ट्रक्चर आसा त्याच हेजेर आमी खंय तरी हो कारखानो आमी चालू करून हो सरकाराक खंय तरी 1.5 कोटी दिवपाचो प्रयत्न करता. आतां सरकार फाटीं कित्याक रावता हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. सरकार कित्याक फुडें सरना हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. शेतकऱ्याक हो फक्त दिशाभूल करपाचो प्रश्न करता काय कितें, हो प्रयत्न चलता काय कितें सरकाराचो असोय एक प्रश्न हो निर्माण जाल्लो आसा. आयज अनेक करोडो रुपयाचे पूल जे आसा आमी पळयता मांडवी पुलाचे 3 पूल उबे रावता. आमी म्हणटात, लोकय म्हणटात की डेव्हलपमेंट हो गोंयाक जावपाक जाय. हो डेव्हलपमेंट जाता आसतना खंय तरी शेतकऱ्याचेय बीन सरकारान चिंतपाक जाय. एकमेव संजीवनी सहकारी साखर कारखानो जो आसा तो खंय तरी उबी जालो जाल्यार शेतकऱ्याचो जो बॅकबोन आसा तो खंय तरी घट जातलो. आपलो उदरनिर्वाह जो आसा, आपलो परिवाराचो जो पालन पोशण आसा तो खंय तरी शेतकरी करपाक शकता. तेवूय तितकेंच खरें आसा. सरकारान हेजे जातीर लक्ष दिवचें. आतां लोकसभेचें इलेक्शन आसा. लोकसभेचें इलेक्शन येयले नंतर सरकाराक जाग येता आनी अनेक आश्वासनां आसा ती शेतकरी जो बेल्ट आसा, सांगे आसलो, काणकोण आसलो, ह्या बेल्टांक भितर जे शेतकरी आसा तांकां दिल्ली वयता तुमकां संजीवनी जातली, हें जातली, तें जातली. पूण प्रत्यक्षांत खंय तरी हे एक्शन जावपाक जाय तेन्ना खंय तरी शेतकऱ्याक एक विश्वास येतलो की संजीवनी खंय तरी उबी जाता, सरकार खंय तरी प्रयत्नशील आसा अशेंय दिसतलें. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.